आयक आमचे गोंय खंय पावला ते गोंयची परिस्थिती खंय पावला ती पळय आयकता तूं हो कान बेरे केल्यात सांगतात तेन्ना ही जाणवाय भितरली आपणायतात सांगतात जाय ते भाशणां दितात जाय ते आता हेंचो मध्य प्रदेशान थंयसर इलेक्शनां जावपा जाय ते देंवन येयलो हा फ्री रेशन फ्री हे फ्री ते जाय ते असो हिंगा गोंयांत देंवन येता इलेक्शना टायमार गोंयकारां आयकता तूं हो सरकार खंय पावला तो हे आमचें गोंय खंय पावला ते पडून गेला तुका ही आमची गोंयची परिस्थिती खंयच्यान आमी उडयल्या पडून गेल्या तूं जबाबदारीचो तुवें वतांक आयल्यान तांकां ते बोबाट मारीत रावताय पूण तुवें जाणवाय वापरूंक ना तांकां विचारून जाल्यार चोर हायन हायन काबार केलो हा पूण तेच चोरां हाडले पोतून आमी आनी हाडीत आहाय तांकां आमी आयकता तूं हे आमचें गोंय पाद आग्नेलाचें हे आमचें गोंय पाद आग्नेलान कोण सांबाळलोले हे आमचें गोंय पवित्र केल्लें गोंय आमचें ह्या पाद आग्नेलान तें पवित्र उरलां काय आयज नाका जाल्ले प्रोजेक्ट आमच्या गोंयांत हाडून जमीन खायली दोंगर खायले त्याचे व्हडले गोंया पासून तांचे आतां नदर पावलेले आहा थंयसरले पासून व्हडले प्रोजेक्ट हाडा आयकता तूं गोंयकारा आयकलां तुवें जबाब दिला तुवें उलयला तूं हो गो बसोन आहा थंयसर म्हाका कित्याक पडलां ते थंयसर तेंचे रावन दी हो पयशे हायल्यात बोल्सान पयशे पडल्यात हो कोणें तुजी कामां केल्यान देखून तुजी जीब धांबल्या देखून तुका उलोवपाक जायना आयज कित्याक काय ते पासत म्हाका